आमच्या माणकुलाच्या गोंयान आयज जर आमी पळयत जाल्यार आमची आयडेंटिटी ही काबार जाल्ली आसा आनी आमचो कल्चरल जिनोसायड जाल्लो आसा आनी आमची जी लायफस्टायल आसली पिसफूल रावपाची, शांतीकायेन रावपाची, ही खंय तरी दिसान दीस नश्ट जायत आसा। आतां आमी पयले मारगांव हांगा मारगांव कोलवा रोडाचेर कशें एक गँग वॉर जालें। 2 जाणां भुरग्यांचेर 5-6 जाणांनी एटॅक केलो, तलवारी भायर काडले, दाणे भायर काडले आनी मोस्ट इम्पॉर्टंट म्हटल्यार फायरींग केली, गनशॉट्स जाले आनी ते गुळयांचे शेल्स पासून पुलिसांक मेळले आहा। सो आयज जे आमच्या गोंयांत चल्लां तरी कितें, हेंच तें आमी गोंय जे आमच्या जाणट्यांनी आमकां मुक्त करून दिल्लें, लिबरेट करून दिल्लें। आयज ही कितें परिस्थिती आमचेर येयली। जे गोंयकार कोणाच्या भानगडीन केन्ना पडनासले, असली मस्ती करिनासले, असली गुंडागिरी करिनासले, आयज आमच्या गोंयांत एवरी डे रेप जाता, मर्डर जाता, मारामारी जाता आनी आतां हे गँग वॉराय जावपाक लागली। कितें करून आमी हे गोंयचे दवरले? ह्या पॉलिटिशियन जे आसा, जे वोट बँकाक लागून हे सगळें करता, तांकां राखून दवरता, तांकां प्रोटेक्ट करता, तांकां आदार दिता, तेजी सगळ्याचे नुकसान आसा, लॉस आसा, हे आमकां गोंयकारांक आसा, हे आमी सगळ्यांनी अंडरस्टँड करपाक जाय। आयज लॉ एंड ऑर्डराचो कसलोच भंय ह्या मायग्रंटांक पडलेलो ना, कोणूच कोणाक भियाना। आयज जर अशेंच जर ओपनली हे फायरींग करपाक लागले जाल्यार फाल्यां जशें आमी सांगलां, रेव्होल्युशनरी गोन्स 2017 पासून आमी सांगत आसा की एक आमकां घरान येवन मारतले, मारपाक चालू जाल्लेच आहा। फाल्यां जर हांकां कितें आमी म्हटलें जाल्यार आमच्या तकलेचेर गन दवरतले, आमच्या भुरग्या चेडवांक उखलून व्हरतले। हेजेर खंय तरी विचार करपाची गरज आसा। हे जे वोट बँक पॉलिटिक्स चल्ला पळय तें बंद जावपाक जाय। आयज हे जे जागे हाडून बसला, झोपडपट्टी करून बसला, आयज भितर हे सगळे मॅक्झिमम क्रिमिनल्स रावतात आनी हेच क्रिमिनल आमचेर असले गोंयकारांचेर अत्याचार करता, नाल्यार असले एटॅक करता, गँग वॉरां करतात, मस्ती करता आनी तांकांच हो सरकार कमताचे जागे दिवन तांकां गोंयकार करपाक सोदता, तांकां प्रोटेक्ट करपाक सोदता। ज्या जाग्याचेर तेंची घरां, तेंची इल्लिगल स्लम्स आहा ते डेमोलिश जावपाक जाय, तांकां गोंयच्यान तडीपार करपाक जाय, तेंची वोटींग कार्डां कॅन्सल करपाक जाय। हे करचे सोडून आमचो सरकार तांकां रिवॉर्ड दिता, तांकां प्रोटेक्ट करता, तांकां आदार दिता, तांकां गोंयकार करता आनी सांगता की आमी गोंयकारांक राखून दवरता म्हणून। हो सरकार गोंयकारांक राखपाक ना, हो सरकार गोंयकारांक काबार करपाक उठला। आयज आमी आमच्याच गोंयान आमकां भिवन रावचें पडटा, आमची दारां बंद करची पडटा, सेक्युरिटी गार्ड दवरचे पडटा, CCTV लावचे पडटा, घराक ग्रील मारचे पडटा, लोकां मारची पडटा। हे आमच्या गोंयान केन्नाच अशें आसूंक नासलें, केन्नाच अशें जावंक नासलें। पूण आयज हे सगळें जाता, हेचो विचार लोकांनी करपाक जाय। कित्याक जालें? कित्याक आमी असल्या पॉलिटिशियनांक निवडून हाडूंक लागले, असल्या पॉलिटिकल पार्ट्यांक निवडून हाडपाक लागले जे वोट बँकाक लागून आपले राजकारण चलयता, वोट बँकांक अपीज करपाक लागून तेंचे इलिगलिटीज आनी तेंचे जे क्रिमिनल एक्टिविटीज आहा ते प्रोटेक्ट करता। हे बंद करपाची गरज आसा। तेकाच लागून गोंयकारांनी आतां विचार करपाक जाय। आतां ना जाल्यार केन्नाच ना ही गँग वॉरां प्रत्येक गांवांत जातली, प्रत्येक वाड्याचेर जातली, गोंयकारांक घरान येवन मारतले, घरान येवन दादागिरी जातली, तुमची घरां काबीज करतले, तुमच्या चेडवांक उखलून व्हरतले। सो विचार करा आनी प्लीज फुडले फावट जेन्ना तुमी वोट मारता, जेन्ना कित्याक वोट हांव कित्याक म्हणटा, कित्याक वोटींग जेन्ना करता तेन्ना तो MLA एसेंब्लीन वयता आनी तो पॉलिसी करता आनी इतलीं वर्सां आमी अशे MLAs निवडून हाडले जेंच्यांनी फक्त मायग्रंटांक लागून पॉलिसी केले। तुमी पयले गेले एसेंब्लीक कशें गव्हर्मेंट लँड एन्क्रोच केल्ले लोकांक आयज लिगल केले, आयज मायग्रंटांनी कशें कोमदादाचेर बस्ती केला ते लिगल केले। हे अशेंच चलतलें? हे जर चलपाक जायना जाल्यार विचार करून वोट करपाक जाय। तुमचे वोट खूब मॅटर करता। तुमी जर रॉंग वोट केले, फाल्यां तुमच्याय तकलेचेर कोण तरी गन दवरतलो आनी तुमकांय फाल्यां शूट करतलो। विचार करा। देव बरें करूं।